म्हणजे सॉल्व जालो काय म्हणटा की विधिवत स्थापना करपाची आशिल्ली देव खापरेश्वराच्या वतीन म्हाजी श्रद्धा म्हाजी भावना आसा. ओके, ताचे पयलीं आमी तेंच्या कडेन प्रपोजल कंटिन्युअसली आमचे डिपार्टमेंट उलयताले. जो कोण तेणी ऑलरेडी कन्सेंट टर्म सायन करून दिल्ले तांकां पयलीं सांगलेलें देवूळ आमी पयलीं बांदता, तुमी खंय तें दाखयात. तांच्यांनी लास्ट पर्यंत देवूळ खंय बांदपाचें आमकां दाखोवंकूच ना. आनी त्या खातीर काम ऑबस्ट्रक्ट जावपाक जायना म्हणून देवाची मुर्ती काडून आमी कंटेनरान सेपरेटली दवरल्या. तिची डेली पुजा अर्चा करता. आतां देव खापरेश्वराची थंयसली दुसरी कमिटी कदाचित, म्हणजे जेणी कन्सेंट दिल्लो तो येवंक ना म्हणून आमी बाकी आमदारान थंयसल्या बाकीच्या लोकां कडेन उलयलो. बाकीच्या लोकां कडेन उलयल्या उपरांत थंयसले सगळे लोक एकत्र जाले. एकत्र जावन म्हाजे कडेन जे देव खापरेश्वराक मानपी परिसरांत ते रावपी काल म्हाजे कडेन आयले. तांच्यांनी डिमांड सांगलां की आमी एक 2-3 जागे सजेस्ट करता. आमी स्वता वचून देवा कडेन प्रसाद बिसाद घेता आनी खंयच्या जाग्यार देवाक स्थापन करपाचें तें आमी सांगता. सो तेंच्यांनी जे दिसा सांगताले 2 दिसाच्या भितर, तिसरे दिसा थंयसर देवूळ बांदपाक सुरवात जातलें. जशें देवूळ खापरेश्वराचें हांगासर आसलें त्याच पद्दतीचें तशेंच देवूळ तेज्या पेक्षा बरें मातशें तें देवूळ आमी बांदून ऑलरेडी दितलें. वडाचें झाड मात थंयसर नवीन लायतले, कारण एकदां वडाचें झाड काडलां तें परत काडप योग्य न्ही. म्हणून थंयसर एक दुसरें बरें 2 वर्साचें वडाचें झाड लावन तितकीच श्रद्धा भावना देव खापरेश्वराच्या बद्दल सगळ्यांची आसची, म्हाजी आसची. आनी देवळाचें एकदां देवूळ जालें काय तुमकांय सगळ्या जाणांक देवळाक पांयां पडपाक सगळे जाण मेळोन या आमी. देव बरें करूं.